बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. पेद्रून जबाब दिली, सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करतां. जुवांव 20:1-15 जॉन 21:15. पळय मोगाच्यान जशें पेद्रून सोम्याक म्हळें, सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करतां. भोव पवित्र सक्रामेंतान जेजूक आमी स्वागत करया आनी काळजांत तावन गीत गावन ताका आमी म्हणया, तुजो मोग करतां सोम्या, तुका अर्गां दितां. ये 17 ऑन पेज नंबर 28, पेज नंबर 28, 28, 20:8. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता, तुका अर्गां दिता, मुजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझो मोग करता, तुका अर्गां दिता, मुजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्या लागीं आमी उलोवया. ताजे लागीं साळावळेचो संबंध आसा काय? लेट अस मेक एन इंटिमेट रिलेशनशीप विथ द लॉर्ड. ताजे लागीं आमी उलोवया आनी तो आमचे लागीं उलोवन. जशें तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, आमी सोम्याक म्हणया म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जशें पेद्रून म्हळें, सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करतां. सोम्याक आमी म्हणया, सोम्या हांव तुजो मोग करतां. आनी सोम्यान उलोवचें आयक, तोय तुका म्हणटा, सासमीक मोगान हांव तुजो मोग करतां. आराधन हांव करता सोमिया, सुर पडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सुर पडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता, सुर पडून वंदिता, मुजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता, सर पडून वंदिता, मुजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 सोमिया तूं जाणाय हांव तुजो मोग करतां. सोमिया जेजू हांव पातमी हांव अस्कर जावन आसा. तुजे तान पयसरला, तुका नेकार केला, हांव विस्वासी जाला, संवसाराक आकर्शीत जाला.
तरी सोम्या तुझ्याशी हांव फाटी येता म्हाका स्वीकार कर म्हजी दया कर म्हजी काकूत कर म्हजी विरमत पाव तुझ्या अमोलीक रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर तुझ्या कुरप्याच्या शेल्यान म्हाका आराम कर म्हजी पिडा दूर कर म्हजे कश्ट सोड कर म्हाका काम फावो कर म्हजो दीस पडतो त्रास म्हाका दी म्हाका कितें सुणें पडोवंक सोडी नाका दुस्मनाचेर सैतानाचेर देवसराचेर मुसीबेराचेर जैत करूं म्हाका कृपा दी हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाच्या हजरपणांत देवाची उतरां वाचचें आयकोवचें नियाळ करची आनी काळजां जगोवन दवरचें वर्तें म्हजें तुजें भाग जावन आसा आज मोगाचें आमकां मेळटा तें देवाचें उतर झकारिया प्रवादच्या बुकांत दुसऱ्या वसुरांत 9व्या बडीर झकारिया चॅप्टर 2 इन इंग्लीश ट्रान्सलेशन वर्स 5 हांव जातलो म्हज्या भुरग्यांच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर आनी ती जातली ताज्या मदघात म्हजी महिमा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितलें अपुर्बाचें देवाचें उतर मोगाचें न्हू देवान वर्सो वय प्रवाहात मोगाचें म्हणजे म्हज्या तुज्या जिवितांत अशें घडाचें देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हांव जातलो तांचे भोंवती हांव जातलो तांचे भोंवती एक उज्याचो पागोर उज्याचो पागोर आनी ती जातली ताच्या मदघात म्हजी महिमा सर्वेस्परस जातलो म्हजे भोंवतणी एक उज्याचो पागोर आनी हांव जातलो देवाची महिमा ताच्या मदघात सर्वेस्पर देवूस जातलो ताच्या भुरग्यांच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर आनी देवाची भुरगीं ताचे मदघात देवाची महिमा जावन परजळटली अर्गां तुका जेजू वगळां तुका जेजू जय जय तुका जेजू भागी बरवसो तुवें म्हाका दिलाय तुजे थंय म्हजी पातकां बगसतात म्हजे वायट सवयो सगळे म्हजे तान पयस सरतात देवसराच्या बंदड्यांतले सैतानाच्या ताळण्यांतले हांव सुडका जोडटलो तुजी महिमा जावन हांव जियेतलो संवसाराचो उसवाड जावन पृथ्वेचें मीठ जावन तुका महिमा दिवंक तुका परगड करूंक तुका साक्ष दिवंक म्हाका तूं कृपा दिताय हालेलुया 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 म्हाका आमी सम्याक उलो मारता आसतना सोमी म्हाका तुका बसयता जाफानिया प्रवादीच्या बुकांत 3ऱ्या वसुरांत 17व्या आनी 18व्या बडीर जाफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 and 18 सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा जैत दितलो झुजारी तो तुजे विशयान तो आनंद भरीत जातलो आपल्या मोगान तो तुका नवीन करतलो उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो तुजी लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें देव सर्वेस्पर देव म्हाका तुका निरासपणा बदलाक देदेस्परपणाच्या बदलाक सोलवण्याच्या बदलाक उल्हास संतोष जैत आशिर्वादां बेसांवां आनी वय आमच्या जिवितांत जीक समृद्धी ग्रेस्काय सगळें दितलो सांगातास आमचें निर्भागपण पयस करतलो देखून देवाचें हें उतर मोगाचें तुमच्या काळजांत जगोवन दवरा म्हजे उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजे मोदें आसा जैत दितलो झुजारी तो म्हज्या विशयांत तो आनंद भरीत जातलो ताच्या मोगान तो म्हाका नवें करतलो नव्यान रचन करतलो उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो म्हजें थंय संतोषतलो आनी उल्हासतलो म्हजें निर्भागपण तो पयस करतलो म्हजी पिडा गुण करतलो म्हजी दुर्बळकाय म्हजे तातवार म्हजे उणेपण म्हज्यो सलवण्यो म्हजें देदेस्परपण सगळें पयस करतलो आनीक हांवें लज भोगची गरज आसची ना म्हाका लज भोगोंक केदींच पडची ना अर्गां तुका जेजू वगळां तुका बापा जय जय तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होसान्ना हो मोगाच्यान आनी एक वर्त एक बरवशाचें उतर सर्वेस्पर देव म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत 4थ्या वसुरांत 19व्या बडीर फिलिपियन्स 4:19 जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसलेल्या धाराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांनी उदारपणी पावतलो
म्हज्या उपरांत तुमी सांगा जेजू क्रिस्त थंय येशू ख्रिस्ता थंय आमकां असलेल्या आमकां असलेल्या धाराळ संपत्ते वरवीं संपत्ते वरवीं आमचो देव आमचो देव सोर आमच्या सोर आमच्या गरजांक गरजांक उदारपणी पावतलो उदारपणी पावतलो. सोम्या जेजू सोम्या जेजू आमच्या गरजांत आमच्या गरजांत, आमच्या तेसावांनी आमच्या तेसावांनी, आमच्या उण्यापणांत आमच्या उण्यापणांत, आमच्या पिडे शिडेंत आमच्या पिडे शिडेंत, आमच्या कश्टाकांतांत आमच्या कश्टाकांतांत, तूं आमकां उदारपणी आमकां पावताय उदारपणी पावताय. देखून हांव तुका अर्गां दितां अर्गां दितां. हांव तुजी स्तुती गायतां स्तुती गायतां. हांव तुका महिमा तुका दितां महिमा दितां. तर मोगाच्यान आमी गावया हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया B6 पेज नंबर 38 30 आणि 8 38 B6 Alleluia, Alleluia, सोम्याक आमी अर्गां दिवया Alleluia, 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया Alleluia. सोमी कितलो भोरो घालतो आनी भोळ सोमी कितलो बरो घालतो आनी भोळ ताच्या नांवा गावया आमी हालेलुया ताच्या नांवा गावया आमी हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हज्या सगळ्या अंतस्कन सर्वेस्पराची स्तुती कर आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजे एकच एक उपकार तूं विसरा नाका. सोमी कितलो स्वादीक अतिभो मोलादीक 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 अर्गां दिवया ताका आमी सदा सर्वदा अर्गां दिवया ताका आमी सदा सर्वदा हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वडवी खाता म्हजो जीव सर्वेस्परा म्हज्या दारो खातीर उल्हासता मरिया माये संगीत मेळोन ह्याच दिसांनी कार्मेल सायबिणीचें फेस्त केलें कार्मेल सायबिणी सांगात मेळोन आमच्या सोम्या दारोकाक आमी अर्गां आनी होगलाप दिवन स्तुती गावया. सोमी आमचो सोडवंदार सदांच आमचो भुजवंदार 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 राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताचो आधार राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताचो आधार हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया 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 अर्गां तुका होगलाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका मोदवे तुका महिमा तुका वंदे नाम तुका वर्णी नाम तुका गाई नाम तुका परगड नाम तुका तू विश्वासी देव अविश्वासी जाल्यार तू विश्वासी तू म्हाका केदें साडी नाय तू म्हाका केदें सोंटकाली नाय म्हज्या देवा म्हज्या बसवंतरा म्हजी दुखां बसून करता म्हज्या जिवितांत हांवें घडयल्ल्या दुखां बदला सूख आनी संतोष शांती आनी समाधान सगळें भाव करताय हांवें जायतीं वर्सां होगडायल्या
पूण तूं म्हाका आशिर्वादाची वर्सां बेसांवाची वर्सां परवशान पकडलो फुडार तूं म्हाका दिताय तुका जावं वर्गां आनी उपलाप सासणाच्या सासणा हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मोगाच्या सर्वेस्पर देवाची उतरां आज म्हाका आनी तुका मेळटात जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसलेल्या धाराळ संपत्ते वरवीं सर्वेस्पर देव सर तुमच्या गरजांनी उदारपणी पावतलो ह्या दिसांनी मोगाच्या म्हजो नियाळ जावन आसलो गॉड गिव्ज अस विजन म्हणून देव आमकां एक दूरदृश्टी दिता देव आमकां एक प्रवाद दिता देव आमकां एक दर्शन दिता आमच्या जिवितांत देवाच्या आशिर्वादां वरवीं बेसांवा वरवीं कृपे वरवीं आमी कितें जावं येतगी म्हणलें तें विजन सांगत आस गॉड गिव्ज अस प्रोविजन ही गिव्ज विजन अलॉंग विथ द प्रोविजन तो आमकां दूरदृश्टी दिता मात न्ही असले संगती आमच्या जिवितांत आमी जोण घेवयेत म्हणटा मात न्ही मोगाचें न्हू ताका जाय आसलें सगळें तो प्रोवायड करता प्रोविजन ही प्रोवायड्स वय सांगत आस मोगाचें न्हू ही गिव्ज अस प्रोटेक्शन विजन प्रोविजन एंड प्रोटेक्शन तो आमचें संरक्षणय करता देव म्हाका तुका सर संगती तो वदाकसून दिता ताचेर पात्येनी विस्वास आमी दवरी जाय म्हाका तेन्ना उगडास येता एक कुटुंब हांगासर आयिल्लें घोव आनी बायल तांच्या सुनेक घेवन हांगासर आयिल्लें तांच्या पुताक काजर जाल्लें लगभग 8 वर्स 9 वर्सांचो मोग आसलो पुताक आनी सुनेक काजराच्या पयलींच आनी काजर जाता आसतना जायत्या पाद्रापांक आपणान बिस्पाक आपणान तांणी काजर केल्लें रेस्पेर केल्लें जायत्या लोकांक लगभग 1,500 लोकांक जेवण दिलें भारी गद्दळ्यान केलें पूण काजर जाल्या उपरांत पुताक आनी सुनेक कितें गी मनस्ताप आयलो तांचे मदें झगडें जालें पूत परकां गेलो उपरांत ताच्या बायलेक सुनेक व्हरूंकच ना सून हांगासर रावली सून माय मांवाक मोगाची जाली पूण पूत सुनेचो मोग करना आनी तांचे मदें कितें मनस्ताप जालो हांकां वर्ती खंत जाली बेजाराय जाली रडोंक लागली सुनेक आनी घेवन हांगासर तरेक आयली सुनेची आवय बापाय दुकां कळोवंक लागलीं कितें जाता आनी मोकलें जिवीत म्हण आनी अशा वेळार म्हाका हांगासर रडोवन मागता आसतना ताका पुताक ताणें फोन केल्ल्या वेळार पूत म्हणलो खडाखड म्हाका नाका तें म्हाका तें चडूंच नाका हांव हें काजर मारता कितलो एक काळोख तांच्या कुटुंबांत आयलो केदो व्हडलें एक निरासपण देदेसपण तांच्या जिवितांत आयलें पूण सर्वेस्पर देव तांचे लागीं उलयलो हांगासर रेती वेळा आनी म्हणालो म्हाका आसता त्या धाराळ संपत्ती थंय हांव तुमच्या सर गरजांक पावतलो म्हाका संपत्ती आमचो देव ग्रेस्त आमचो देव पदवेदार आमचो देव अपरिमीत आमचो देव वर्णूक असाध्य तितलो उदार काकुदार ताच्या भुरग्यांक सकड वस्तू वदकसून दिवंक तो तयार ही इज द प्रोवायडर यहोवा जायरा यावे इर्हे ही उतरां मोगाच्यान तांकां बुजोवंक लागली धैर्यान तांणी मागणें गेलें आनी हांगासर तांणी पाटीं गेली आनी पाटीं वचून माय मांव आनी सून आनी सुनेची आवय बापूय उरल्यांक कोणाक तांणी कुटुंबां सांगूंक सयत ना घोव बायलां मदें अशें झगडें जाता मनस्ताप आसा पूण म्हाका मागोन मागोन 6 म्हयने काडले 1-2 म्हयने 6 म्हयने अशें मागता आसतना म्हाका सवकास पुता ती बदलावण आयली परतून आपणाच्या बायलेक सोडता म्हणटालो पूण माय मांव सुनेक सोडचें नाका काजराचो सक्रामेंत सोडचो नाका मोडचो नाका आनी सुनेची आवय बापूय सांगाता मेळोन मागलें म्हाका परतून दैवीकलो रेत मंदिराक येवन मागलें ताचें ती वर्ती बदलावण आयलो तो परगांवांत आसलो पयस आसलो जाल्यार म्हाका ताचें तें बदलावण येवन अकरेक तो पाटी आयलो आवय बापायच्या पांयां पडोन बक्षाणें मागूंक लागलो ताच्या बायलेच्या पांयां पडोन बक्षाणें मागूंक लागलो त्या बायलेच्या आवय बापाय लागीं बक्षाणें मागोन म्हाका ती दोगांय एक जालीं आतां दोगांय घोव बायलां सांगाता रे तरी केल्या उपरांत तो म्हणटा म्हज्या दोळ्यांक कसलो काळोख आयला हांव नेणा म्हज्या मोतीक कसलो एक काळोखाचें धांपण पडलें हांव नेणा पूण समयान म्हाका मोतीचो उजवाड वदाकसून दिलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मोगाचें देव निंस संवसारी आस्त बदीक आमकां वदाकसून दिता एक बरें काम बरो सांबाळ कामाच्या जाग्यार प्रमोशन परिक्षा बरयतना परिक्षेन उत्तीर्ण जावचें मात्र डिस्टिंक्शन मेळचें बऱ्या विद्या संस्थांत एक प्रवेश जावचो एक बरें घर आमकां वदाकसून दिता एक बरें कार वदाकसून दिता बरें एक मोबायल वदाकसून दिता चिंतनांतल्या बरी गुपित संपत्ती लिपोवन दवरली दिरवी आमकां दिता आस्त बदीक दिता मात न्ही देव म्हाका आमकां एक बरें कुटुंबा जिविताची दादोसकाय जिविताची संतृप्ती
जिवितांत शांती समाधान, जिवितांत बरे इश्ट मंत्रां, बरे सांगाती, घर जेवंता सगळें आमकां वदक संद दिता. आनी आमकां आसा इतले अपर्बेचो दाखलो पोरण्या तेस्तामेंतान. अब्रामाचो आनी अब्रामाच्या पुता इसाक आसो. अब्रामाची पतीन सारा मरण पावल्या उपरांत अब्राम एकलोच आपल्या एकल्या पुताक तो वागोव नासलो, वडकं नासलो. ताका एक 14 वर्सां आसपास जाल्लीं, या 18 जाल्लीं आमी नेणो. त्या प्रायर सर्वेस्पर देव अब्रामाक म्हणटा, अब्रामा भायर सर तुज्या घरांतलो, घे तुज्या पुताक, वच त्या मोरया पर्वताचेर आनी थंयसर तुज्या पुताक म्हाका बलिदान भेटी. अब्रामान म्हण येता आसलें देवा लागीं, वय वाद विवाद करी आसलो, ना देवा तुवें म्हाका कश्टांनी एक भुरगो दिलोय, 100 वर्सांच्या प्रायर म्हाका भुरगो दिलोय, आनी हांव आतां भोव मातार जाला, म्हजी पतीन सयत म्हज्या सांगताना म्हाका कोण ना, म्हाका असो एकलोच म्हजो पूत, ताका व्हरी नाका देवा, नाका नाका देवा, हांव ताका सॅक्रिफायस करिना देवा म्हण येता आसलें. ना, विधेयपणान तो उठलो, आपल्या पुताक घेवन गेलो. आनी म्हाका जेन्ना वाटेर आमी पळयता पूत बापायक विचारता, बापा आमी सॅक्रिफायस भेटोवंक लांकूड हाडलां, उजो हाडला. आमच्या काळार काडये पेडगी आनी कितें तेंगे लायटर, त्या काळार उजो वरिचें पडटलो. उजो हाडला पूण शेळी खंय आसा पळया. म्हाका जेन्ना नेणतो भुरगो तो, ताका कळीत ना आपलो बापूय आपणाक कसो बली दिवंक वयसरला विधेयपणान. आनी तो इसाक वयसरला आपल्या बापायचेर विधेयपणान. आनी देवाक विधेय जाल्ल्या वरवीं आवय बापायक तो विधेय जालो. आनी आवय बापायन सांगिल्लें आयकून आपणाकच देवाक भेटोवंक तयार जालो. When we become obedient to God, God provides. आनी आमी जाणाव त्या मोरया पर्वताचेर, आयचे ते जेरुसलेम पर्वताचेर देवान केल्लें अजाप. थंयसर सर्वेस्पर देवान अब्रामाक म्हणलें, जर तर तूं ह्या पर्वताचेर तुज्या एकल्याच पुताक भेटोवंक तूं फुडें सरलोय तर हांव तुज्या पुताची बली स्विकार करिना. थंयसर बोल्यांत जलकुटांत शिरकल्लें तें एक मनजत आसा, ताका तूं सॅक्रिफायस भेटय. पूण ह्याच पर्वताचेर जेरुसलेमाच्या त्या पर्वताचेर हांव म्हज्या पुताक बली भेटयतलो. आनी आमी जाणाव म्हाका जाणाव कशें सर्वेस्पर देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक आमचे खातीर त्या कालवार पर्वताचेर बलिदान भेटयलो. आनी त्या पर्वताचेर अब्राहमान म्हणलें, सर्वेस्पर यहोवा जायरा, याहवे येरहे, गॉड द प्रोवायडर. जेनेसीस 22:14, उत्पत्ती 22 वरांत 14 बोल, गॉड द प्रोवायडर. देव मोगाच्यान आमकां वताक संद दिता. आमी केवल देवाच्या उतरांक विधेय जाल्यार पुरो. आमी देवाच्या उतरांक उदेय जाल्यार पुरो. देव आमच्या जिवितांत सर संगती तो आमकां वताक संद दिता. आनी विशेश जावन तो आमकां वताक संद दिता प्रोटेक्शन. ही प्रोवायड्स अस विथ प्रोटेक्शन. ही गिव्स प्रोविजन एंड प्रोटेक्शन. झकारियाच्या बुकान 2 वसरान 7व्या वडीर, झकारिया चॅप्टर 2:9 9व्या वडीर, इंग्लीश ट्रान्सलेशन 5व्या वडीर, हांवच जातलो म्हज्या भुरग्यांच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर आनी ती जातली ताच्या मदघात म्हजी महिमा. तेन्ना म्हाका उडास येता. थोड्या वर्सां पयलीं आतां लगभग 20 वर्सां जालीं, एक आवय बापूय एका पुताक हांगासर हाडून आयली. ताचो भुरगो वाडलेलो, शिकलो, कामाक लागलो, पूण ताका पिडेन पडल्या वेळार आस्पत्रेक गेल्ल्या वेळार आस्पत्रेंत टेस्ट करतना ताका HIV AIDS आसा म्हण जालें. सगळेंच कांगाल जालें, आवय बापूय आनी त्या तरणाट्याची भयण सयत. आनी तोय कंगाल जालो. आनी कितें जातलें मुकलें जिवीत. नास जालें म्हजें जिवीत. तो म्हणटा, तो चरको तरणाटो म्हणून नासलो, नास जालें म्हजें जिवीत. आवय बापूय म्हणटा, आमची मर्याद गेली, ती लस जाली आनी हाका हो आतां मरता कोण ना आनी ताका काजर ना, इतलें आमी आस्पदी खंय दवरलां, कितें जातलें. सगळीं कंगाल जाल्लीं मोगाच्यान, बेजारान भरलीं. त्या वेळार मोगाचें ह्या देवी रेत्री मंदिराक आयिल्ल्या वेळार देवाचें उतर तांकां मेळिल्लें. देवाचें उतर तांकां मेळिल्लें, पळय हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळोन बरो तुमच्या मापान तें मेळो म्हण. जो हांव सुवांजेल 10 वर्स दबी वळ थंयसर दुसरें वाक्य. आनी हांवें तांकां म्हणलें, देव जिवीत दिता म्हणटा, तुमी कित्याक भियेतात. आनी तो देव तुमचें संरक्षण करता. HIV AIDS आसूं दी, पूण तुज्या पुताक कांयच बाधक जायना. तो वाचतलो, तुमी मागल्लें देव ताका दितलो, तो काजर जातलो, ताका भुरगेंय जातलें आनी बरें कुटुंबा जिवीत जियेतलो. मोगाचें न्हू भावार्थाची ती उतरां देवा तावन आयिल्लीं ती उतरां ती पातयलीं. आनी तेन्ना रेतेरी येवंक लागलीं. आनी उपरांत तो परगांवां गेलो, कामाक लागलो, बरें जोडूंक लागलो. डाक्टरांची वखदां ताका बरीं लागलीं. HIV AIDS पिडा आसली जाल्यार कसलेंच लक्षण नातलें. आनी उपरांत खास जाल्या उपरांत मोगाचें न्हू डाक्टरानच तांकां एक असलो एक उपाय तांकां दिलो की खास जाताना तांकां असलो एक चेडूं मेळ्ळें की ताकाय तसली स्पीड आसली. ताणें स्विकार केलें ताका. दोगांय मोगान
जियेलीं काजर जालीं आनी काज जाल्या उपरांत कशें भुरगें जावचें तसली तांकां दोगांयक आसली ती पिडा त्या भुरग्याक येनातल्या बरी कशें तांचेंच एक भुरगें करियेत तें देवान त्या धाकट्यां मुखार दाखोवन दिलें आतां म्हाका एक भुरगें सयत आसा त्या भुरग्याक सयत ल्हान व्हड करना आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ती पिडा तांकां नाश करूंक शकली ना कित्याक देवूच जालो तांचे भोंवतणी एक उजासो पाकोर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी सर्वेस्पोर देव तेंच तुका पासयता हांव जातलो तुज्या भोंवतणी एक उजासो पाकोर आनी तूं जातलो ही म्हजी महिमा देवाचेर पात्यानी विश्वास दवरतना मोगाच्यान आमी देवाक जातले हांव एक साक्ष महिमेची साक्ष महिमेची गवाय वी विल बिकम अ लिव्हिंग विटनेस फॉर गॉड ए ग्लोरियस इल्युमिनस विटनेस फॉर गॉड तर दैवीक रेतीर मंदिरांत मोगाच्यान हांगासर रेतीर जावनच असतात हर एका सनवारा रेतीर आसता येवच्या सनवारा आसा या मोगाच्यान तुमी येया कुटुंबा समेत या कसो देव तुमच्या भोंवतणी एक उजासो पाकोर जावन तुमचें संरक्षण करतलो तुमकां सरसंगती वदक सोन दितलो तुमच्या जिवितांत तो तुमकां दर्शनां दितलो ह्या म्हयन्यांत 3 दिसांची विशेष रेतीर आसा 25 तारखेतावन 20 आनी 6 20 आनी 7 20 आनी 8 तारखेर बरेच तरा संजेर सुचता तुमकां एक हप्तो रावंक जायना जाल्यार केवळ शुक्रार शनवार आयता 26, 27, 28 ऑफ जुलाय म्हाका येया त्या रेतीर आनी ताच्या उपरांत आमाल्या खातीर वायट सवयांक वळख जाल्ल्या खातीर मादक द्रव्यांक वळख जाल्यार विशेष रेतीर आसा 20 आनी 9 तारीख येता सोमार आतां 29, 30, 31 आनी फर्स्ट कापुचीन पात्र्या पिया तरी हांगासर शिकोवन दिवंक कुटुंबा समेत आमी येवया केवळ आमाल्यांनी मात येवचें न्ही मादक द्रव्यां सेवतेल्यांनी मात न्ही हेरांनी येवनी कशें तांकां समजून घेवयेत कशें तांचो मोग करून आमी मोगाच्यान खरें क्रिस्तांव जावन सुवार्थ बरगड करयेत की म्हणून मोगाच्यान समियाचेर दिश्ट घालया म्हज्या खातीर तुजे खातीर त्या पपय सक्रामेंतांत तो हाजर आसा म्हाका तुका दर्शन दिवं म्हाका तुका संरक्षण दिवं म्हाका तुका सरसंगती वदक सोन दिवं त्या समियाक आमी म्हणया दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं F5 ऑन पेज नंबर 154 154 154 दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं शांती सोकुवर तूं सुसोम्या मोगाचे भांडार तूं सुधन्या शांती सोकुवर तूं सुसोम्या मोगाचे भांडार तूं सुधन्या माफ मागो कायला तुजे सरशी माफ मागो कायला तुजे सरशी करूं काशेता तुजी खुशी करूं काशेता तुजी खुशी दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजे तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं मोगाच्यान ह्या वर्त्या महिमेच्या दिसा विविध त्या सहा बसत भवार्थान आनी विश्वासान आमी मागया विशेश जावन आज कोण जन्म दिवसाचेर आशिता तांचे सांगता आमी संतोष पावता and we tell you lovingly happy birthday. God bless you abundantly, give you long life and all the joys of life. Asima Rabia Dorado Naveli Goa. Akima Rabia Dorado Naveli Goa. 25th birthday Roshni D'Souza Kalyanpur. Maxon Lloyd Pinto Attur. Vincent Krasta Manipal. Jacob D'Souza Pangla. 71st birthday George Saldana Sakinaka. Jacinta Dicunna Valencia Mangalore. देवाकर गाणी उपलब्ध दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापान विधमिता अनुभव केली
पिडा गुण जाल्ल्या पासून मरणांतीक पिड्यांतल्या देवान निवारलेल्या पासून तांची आवय बरी नातली आस्पत्रेंत आसली मरता म्हण जाली गुण जावन फाटी आयिल्ल्या पासून युरिनरी इन्फेक्शन आतां देवान गुण केल्ल्या पासून परिक्षेन पास केल्ल्या पासून शिकनातलो भुरगो वायट चालींत आसलो जाल्यार देवान ताची मत उजवाडायली देवी कलोरेत्र मंत्रा काडलें उपरांत परिक्षा बरयल्या उपरांत परिक्षेन बरें मार्क्स काडून पास जाल्ल्या पासून आनी पूत सेमिनरी गेल्ल्या पासून देवाक अर्गान ह्यो लाभ दितात घराचें काम वेळार पंथा पावन घराचें उक्तावण जाल्ल्या पासून परगांव वचोंक साध्य जाल्ल्या पासून थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासून US वचोंक अमेरिका वचोंक साध्य जाल्ल्या पासून थंयसर कॅनडान काम नासतना कश्ट जातालो 6 म्हयने ताजे उपरांत आतां बरें काम मेळोन बरो सांबाळाचें काम मेळ्ळेलें पासून देवाक अर्गान ह्यो लाभ दिता सा लॉरेसाच्या मनाक बरी भलायकी देवान फाव केल्ल्या पासून देवाक अर्गान ह्यो लाभ दिता विल्शा सांगतीस मँगलोर देवान केल्या सर अजपा आनी वेजमेता पासत मोगाच्यान सांगाता मेळोन आमी म्हणया अर्गानी होगलाप तुका सुम्या जेजू अर्गानी होगलाप तुका सुम्या जेजू आतां आमी विविध त्या सांग पासत भक्तीपणान आमी मागया संतोष डी अल्मेडा मुणकूर हाच्या विशेष त्या सांग पासत मागया LC लेविस मुलोंड एका बरी भलायकी मेळच्या पासत मागया वाली आनी विरा साल्डाना बँगलोर हांच्या विशेष ते सांग पासत तशेंच डॅन्सन लोबो केलराय हाका जिवितांत एक सांगातीन मेळच्या खातीर आमी मागया सर्जरी जावंचेर आसा ती सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर लंग्सांत उदक भरलां आनी समस्या आसा तांतले देवान गुण करचे खातीर मागया हिल्डा डिसोजा पासत मागया सायनसायटीस दुखीतावन देवान गुण करचे खातीर एक बरी सैरीक जावच्या खातीर मागया काजाराचें कार्य आसा पावसा वरवीं कांयच अडखळ जायनाच्या खातीर मागया घरा लागीं कडसो गुडो परतोवचो जाला पावसा वरवीं तातूंत तांकां आनी तांच्या घराक कांय अपाय जायनातल्या पासत आमी मागया बेळ्ळें बरें जावच्या खातीर मागया परगांव वचोंक प्रयत्न करनासा विजा जावच्या खातीर पासपोर्ट जावच्या खातीर मागया परगांवांत आसा फिलिपिन्स जावन एक भयण उलोवप करता तिच्या पुताक दुबय वय ड्रायव्हिंग लायसन्स जावच्या खातीर आनी बरें काम मेळोन कामाचें प्रमोशन मेळच्या खातीर आमी मागया आनी सर त्या सांग वचो सांगाता मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मलगड्यां बसत मागया सेकंड डेथ एनिवर्सरी फिलोमिना लेवीस आनी मायकल लेवीस फालकार देवादीन कार्मीन मोंतेरो नित्यादर नगर एलिझा आनी फ्रांसीस डिकोन्ना मुलुंड जॉन आनी संतान पिंटो पुत्तूर दुल्सीन आनी ग्रिगरी फेरावो भागीरथ मन्स मायन मास मैना सौडास ऑल्विन पीटर डिसोजा कंकनाडी देवादीन मार्गरेट रोड्रिगस बंटवाळ क्रिस्तीन सल्डाना कणजार कारकाळ डेथ एनिवर्सरी कॉसिस डिसोजा मुदरंगडी जॉसी कुटिना मंगलोरू 28th डेथ एनिवर्सरी जेरोम माथ्यास शिरवा अनिल नाजरेत शिरवा मन्स मायन मास जुलियट मोंतेरो पेर्मनूरू 2 दिसां आदीं मरण पावली एमिलियाना डिसोजा मुदरंगडी सस्नासो विषय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानीन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानीन विशय घेवन दी आमेन दिमेर पडया बोपोई सक्राबेता नमान करिया दया दाखये जेजू पातकी जाल्या मुझे तू सुडकला बये जेजू अस्क जाल्या म्हाका तू दया दाखये जेजू पातकी जाल्या मुझे तू सुडकला बये जेजू अस्क जाल्या म्हाका तू प्रवेश गीत आम्ही गाऊया गीत नंबर U 1 522 पेज नंबर 422 संतोषाच्या ताळ्यान भोव मधुर नादाम गीत गाव्या सर्गी बापाक व्हड आनंदा लागी सर्या मोगान पयस करून रुदाम धन्या देवाक आमच्या अभिनंदन सोम्याचे नांव वर्सिया गांवान गांव गाजोया
महिमा ताची नावाळ्या काळजांत तावन वर्णिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्त ते भोव मोगाच्यानो आज सांत फ्रेडरिक ऑफ युट्रेक्ट हाचो उगडास आमी करता. हो फ्रेडरिक मंथनाच्या कुटुंबांत जल्मलो. रायाळ कुटुंबांत तो जियेलो. रायाचो नातू तो जावन आसलो. रायकुंवर म्हण येतो. ग्रेस्काय ताका आसली. शिकप ताका आसलें जाल्यारय देवाच्या मोगान तो बरलो. देखून सगळें त्याग सॅक्रिफीस करन तो सेमिनरी गेलो. व्हडा उमेदीन कठीण परिश्रम करून बरें करून तो शिकलो आनी पाद्र्याप जालो. मातनी उपरांत बिस्प जालो आनी बिस्प जाल्यारय भोव दुर्बळ्या मिसांवाच्या गांवाक वचून ताणें थंयसर सुवार्ता परगट केली. बिस्प जाल्यारय बिस्पाच्या त्या घरांतच रावलो ना. बघा दुर्बळ्या मध्ये आनी विशेश जावन क्रिस्तांव न्हय आसल्या मदें सुवार्ता परगट करून तांच्या परतवणेक तो कारण जालो. देवाचे संपूर्ण पत्त्यानी विश्वास दवरून तो जियेलो. बरी जिणी जियेतना सयत राणयेच्या क्रोधाक मोसराक आनी रागाक तो वळख जालो आनी तिणें हंतकांक धाडून म्हणजे जीव काडटल्यांक धाडून ताचो जीव काडयलो आनी अशें एक मार्तेर जावन रगत व्हारोवन तो जियेलो. सर आस्तबोधीक आसल्यारय देवाच्या राज्या खातीर संपूर्ण तरान समर्पण दिल्लो हो सांत फ्रेडरिक आज मोगाच्यान म्हाका तुका केदो व्हरतो संदेश आमकां दिता. देवाचेर पातयेवया. देवाचेर विश्वास दवरया. आमचें जिवीत देवाक समर्पण दिवया. देव आमच्या सर गरजांनी पावतलो. एक घडी भर दोळे धांपी आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. आमच्या पातकांचे बक्षणे मागून आमी सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थोया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा वाट चुकलेल्यांक तुज्या स्वताचो उगचाड जाकयताय. सांत फ्रेडरिका द्वारे तुजी वळख नातलेल्यांक तुजी वळख तुवें दिवन तांकां स्वताच्या आनी पवित्रपणाच्या मार्गार तुवें सलाशीं केली. सांत फ्रेडरिकाच्या मार्तीरपणाच्या जिणे वरवीं आमच्या जिवितांत संवसाराक पाड करूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक तूं आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. प्रामाणीक मनशाचो मार्ग नीट. तूं प्रामाणीक मनशाची वाट सरळ करताय. सर्वेस्वरा तुज्या निर्णयांच्या मार्गार चलोवन आमी तुजेर विश्वास दवरता. तुजें नांव उलो मारूंक आनी तुजो उडास करूंक आमी आत्रेकता. रातच्या वेळार म्हजो आत्मो तुका आशेता. सगळ्या म्हज्या मनान हांव तुका सोदतां. तुजी नीत प्रतिभेर दिश्टी पडटली तेन्ना संवसारांतले निवासी प्रामाणीकपण शिकतले. सर्वेस्वरा तूं आमकां शांती दिताय
कित्याक आमी येदोळ करूंक पावल्या तें सगळें तुवेंच आमचे तर्फेन केलां. सर्वेस्वरा आकांतान तांणी तुका सोदलो, प्रार्थना तांणी केलें, कित्याक तुजी ख्यास्त तांचेर आसली. जशें प्रसूत जावच्या वेळार एक गर्भेस्त स्त्रियेक वेनो येतात आनी ती दुखीनी बोब मारता, तशें सर्वेस्वरा आमी तुजे मुखार जाल्यां, आमी गर्भेस्त जाल्यां, आमकां वेनो आयल्यो, पूण आमी फकत वाऱ्याक जल्म दिलो. आमी देशाक तारण दिवंक ना, संवसारांत वस्ती करूंक कोणूच जल्मोंक ना. तुजी मेल्लेली जीवन जातली आनी तांची मडीं उठतलीं. तुमी धुळींत रावतल्या न्हू, उठा आनी गितां गाया, कित्याक तुजो दाव उजवाडाचो दाव आनी पृथ्वी मेल्ल्यांक जल्म दितली. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. श्लोक. सर्वेस्वर सर्गार्थान भुमीर दिश्ट घालता. सर्वेस्पर सर्गार्थान भुमीर दिश्ट घालता. तूं सर्वेस्वरा सासना बाळताय, वय युगा युगांक तुजें नांव उरता. ऊठ आनी सियोनाची दया कर, कित्याक खाकूट करचो वेळ पावलो, होसो तो वेळ. कारण साकरांक ताच्या फातरांचो उडास उमाळे हाडटा आनी ताचे धुळीचे लगून सुरसुरे दिसतात. श्लोक. सर्वेस्पर सर्गार्थान भुमीर दिश्ट घालता. हेर राष्ट्रां सर्वेस्वर म्हणटात त्या नांवाक भियेतलीं. प्रितुमेचे सर राय तुजे महिमे मुखार कवजेतले. सर्वेस्वर सियोन शार परत्यान उबारतलो आनी आपले वर्ते महिमेन प्रत्यक्ष जातालो. तेन्ना गत आदार नातल्यांचे प्रार्थना तो आयकतालो आनी ताची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार करचो ना. श्लोक. सर्वेस्पर सर्गार्थान भुमीर दिश्ट घालता. आनी मुखार जनन घेतले परजेन देवाक नावाडचे खातीर ते मुखले संतते पासत इतलें बरोवन आसूं. कैद्यांचे विळाप आयकूंक, मरणाचे फर्माण जाल्ल्यांक सुटका दिवंक देवान आपल्या मवनात पवित्र स्थानांत सकला दिश्ट घाली. सर्गार्थान प्रितुमेर ताणें नदर घाली. श्लोक. सर्वेस्पर सर्गार्थान भुमीर दिश्ट घालता. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. येया म्हजे सरची समेज तुमी कश्टांतले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू, हांव तुमकां विशव दिता म्हणटा सोमी. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोमिया. येया मुझे सरशी सुमेस्त तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. मुझे जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुझे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक मुझे जूं वोवंक सुलाभ, मुझे वोजें हाळू. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें नांव. शेनवाराच्या दिसा हांगासर लागभग 300 लोकांक जेवण आसता दनपारां. आनी जेवणाची जायतीं आयदनां आसात जेवण तयार केल्लीं, तीं धुवंक आसात. हांव कुसनाच्या फाटल्यान थंयसर आयदनां धुवच्या जाग्यार वचून पळयता आसतना थंयसर काम करची ती भयण थंयसर बसल्या रास आयदनां म्हाका दिसलीं. म्हाका
अजाप जालें इतलें आयदनां धुवंक कितले कश्ट आसात आनी कशी ती तुका कश्टांनी म्हणून तिका हांवें विचारलें इतलीं आयदनां आसात तुका धुवंक कश्ट जायना गी ती भयण धूळ उलयता पूण जाल्यार तिका कोंकणी येता आतां पासून ती म्हणाली देवेर हेंक कृपे करपेर देव म्हाका कुरपा दिता देव म्हाका सकत दिता आनी अशें उलयता आसतना ती म्हणटा हर एक दिसा ती देवीक लोरितन मंदिराक कामाक येता आसतना रांदूंक येता आसतना पयलीं ती कोपेलाक वता आनी कोपेलाक वचून बोपय सक्रामेंताक नमस्कार करता ती मागणें करता आनी ती म्हणटा देवाची कृपा म्हाका पुरो ती क्रिस्तांव न्ही जाल्यार जेजूचेर तिका फातीणी आनी कितले भावार्थान विस्वासान ती जियेता आनी ती ताका कृपा मेळटा जेजू मोगाचे न्हू कृपा दिता देव कृपा दिता देखून जेजू म्हणटा कश्ट तेलानं म्हजे सरशी येया वजन हवे तेलानं म्हजे सरशी येया देखून ताका उलो मारता आसतना मोगाचे न्हू तो आमचें वजें हळू करता आमकां वजें ना म्हणून न्ही वजें खंडीत जावन आसता इसाया प्रवादिके वर्तें वजें आसलें जायते कश्ट आसले ताका इसाया प्रवादी मुखांतर देवाचें उतर म्हणटा सर्वेस्पर देव प्रामाणीक मनशांची जिवीत सरळ करता कितलें वजें आसल्यार तें होवंक कृपा दिता सांत फ्रेडरीक आयचो सांत क्रिस्तांव न्हय आसल्या मदें सुवार्थ प्रगट करता जायते कश्ट खायतात जायते विरोधी ताका जातात राणींच ताजे विरोध जाता पूण तो तें सगळें सोंसता म्हणजे तें सोसूंक देव ताका कृपा दिता म्हज्या तुज्या जिवितांत कितले कश्ट आसल्यार कितली व्हड वजी आसल्यार मोगाच्यान आमी निराश जावचें नाका देदेस्पर जावचें नाका येस ट्रायल्स आर फॉर ट्रायम्फ आमच्या जिवितांत असले कश्ट वजी आमच्या जिवितांत देवाचे वर्त्या आशिर्वादांक कारण जाता देखून सोम्या जेजूचेर फातीणी दवन सांत फ्रेडरिका बरी सक्कड कश्टांक आमी फुड करया आनी महिमेमोन जिवीत जियोंक फुडें सरया गीत नंबर C31 पानसंक 108 पेज नंबर 108 तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हरसिता विस्नार रंगळ उतरांनी तुका वंदिता संतोष बरीत काळजान ही कानी खंदिता उल्हास बरीत गीतांनी ओपून दिता घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद गंधयेन तुगे तिचे सोवे आमकां तुगे भावा भयणीनो आमी बेटोनचे हे मेसाचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुपेच्या आदावाद सर्वेस्पोर म्हणून घे सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमकां आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन आसता जाल्यार हें तुजें आमकां आनी एक देणें आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी पडवीक बिलकुल सोडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता देखून सर्गांनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात आनी तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता दळबारांचो सर्वेस्पर सर्गांनी संवसार भरला तुज्या
वैभवा उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नबी येता काज उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय. बापा तू खरोच सुपवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं दिती आमकां आमच्या समियान जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समियान जेसून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सौम्य जेजू आमी हो बुंडो खाता आनी हे कालसींतले पियेता. तितले पोटी तूं वैभवान येस. आमी तुझे मरण परगडता. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या एजाकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड आनी येसवेडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू आमचें वजें उणें करता. त्या जेजू संगी मेळोन सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतलें आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान आतरयतल्यांक आमकां
तुझे उदार काकोतीन सरपातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या समयान जेसू क्रिस्तात तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशाप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या समयान जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. माया म्हाका असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त ताची कूड ताणें मोडल्या ताचे रगत ताणें भरयला आमकां दैवीक सासणीक जिवीत दिवच्या. ह्या ताच्या जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D14 542 142 पेज नंबर 142. तू सोम्या बरवसो तू सोम्या भद्रासरो रक्षक तू धै दिवसो जीन येजूजा जय दिवसो. बेना कसले संस्कारा जाल्यारी वारे वादळ भोवती उठल्यारी फांकय उजवाळ दये मुजेर तुजो तुजेर सोम्या बरवसो तू सोम्या बरवसो तू सोम्या भद्रासरो रक्षक तू दय दिवसो जीन येजूजा जय दिवसो. काळजांत आयल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. म्हज्या सांगाता राव सोम्या म्हज्या जिविताचें वचें म्हाका होवंक कसत आसतना तूंय म्हज्या सांगाता आसाय. तूं म्हज्या वज्याक खांद दिताय आनी म्हजें वचें हळू करताय आनी सासना जिविताच्या वाटेन तूं म्हाका सुरक्षीत चलयताय. म्हाका तूं चलवंक सोडिनाय. तूं म्हाका नास जावंक सोडिनाय. हो भावार्थ म्हाका दी. अर्गा तुका जेजू ओगळाव तुका जेजू जय जय तुका जेजू. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन सांत फ्रेडरिका बरी समर्पीत थरान तुज्या उतरांचेर पातयेवन जियोंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्यानो बरो पावस येवन आसा. देवाक अर्गां दिवया. कितलो पावस आयल्यार शनवाराची एका दिसाची रेतेर 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत मोगाच्यान दैवीक रेत्रे मंदिरान सुकाना देखून येया सांगाता मेळोन आमी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवन देवाचें आशिर्वादान जोडून घेवया. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार. मन गीत नंबर E18 502 पेज नंबर 203. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगां दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार
तासो बाबुडिया दिसान दीस तूं आमची जतन घेता विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता सतांनी ती जीव आदार दिता जिविताचे वाटेन चलयता उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सौम्या कर गांधी